कशें आहे सगळीं? गुड मॉर्निंग. कशें आहे तुम सगळे? आमचे आतां मिसा येयलें. पयलीं मिसा गेलोलीं 6:30च्या. सो आतां थिंगां मागीर हॉटलां च्या बीन पिवन मस्त च्या पिली, पुरी भाजी खायली आनी हेचे आतां घार येयलें. मायक बन्स हाडले. मायगे बन्स फेवरेट. हय, मागे बन्स फेवरेट म्हणजे तेका. सो मागीर मेळटा तुमकां. ओके, आतां हांव रांदपा वयतां. ओके, आयज मेनू हांवें डिसायड केला. रेड चिकन म्हळ्यार 65 कोत्ता. ओके, सो तें ड्राय फ्राय कोत्ता, ग्रेवी न्हू आं. आनी सुहाना चिकन ग्रेवी मसाला येत न्हू, सो तेजे हांव ग्रेवी कोत्ता बेश्टी. आनीक पुलाव कोत्ता. पुलाव हांव आतां चेरिसा पुलाव कोत्ता आज, कित्याक सावियो न्हू येयले जाल्यार हांवें आजून चेरिसा पुलाव केलो ना. आनी रेड चिकन तें म्हाका रेड चिकन 65 बीन जायत रेसिपी मागताली. सो तेका लागून ही हांव रेसिपी शॅर कोत्ता. ओके, 65ची ड्राय फ्राय. आनी बरें जाता तें, मातशें स्पायसी कोत्ता हांव तें. सो चोया कितें करून हांव दाखयता तुमकां रेसिपी. सॉसेज पुलाव म्हणटी ऑलरेडी हांवें आहा म्हगे रेसिपी चॅनलाचेर. आनी चिकन तें सुहाना ग्रेवी हांव कितें करून कोत्ता तेंय हांव मागीर दाखयता. तें म्हणटा सिंपल क्वीक इजी जाता. ओके, सो संडे स्पेशल मगे लंच आयचो. ओके, चिकन आमी मिसासन येता आसतना चिकन हाडलें. सो आतां हांव तें क्लीन करूं वयता. चिकन क्लीन करून मागीर मॅरिनेशन कोत्तलें, तें दाखयता तुमकां. हें 1/2 kg चिकन सॉल्ट बीन लायला हांवें तेका. आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी ग्रीन चिली हांवें ती ग्रायंड केल्या. ओके, आनी हे चॉप्ड करी लिव्स घायले, करी पत्ता, ब्लॅक पेपर 1 स्पून आनी रेड कश्मीरी पावडर हांवें 2 घायला टेबल स्पून. आनी जिरें आनी कर्ड घायला हांवें 2 टेबल स्पून. ओके, आनी फूड कलर घायला. म्हाका रेड कलर ना, हांवें ऑरेंज आहलो तो घायला. तुमको तो आहा जाल्यार तुम तोय घालाय. ओके, हें 1/2 kg अशें. आनी मॅरिनेट करून दवरपाचें. सो आतां हांवें चिकन ग्रेवी मसाला हांव ग्रेवी कोत्ता. टमॅटो, ग्रीन चिली आनी ऑनियन हांवें सॉटे केलोलें पयलीं फोण्णां घायलोलें. आनी मागीर ग्रेवी मसाला घायला, तितूंत थोडें उदक घायला आनी तें हांव मातशें मिक्स कोत्ता. आतां तें वॉश चिकन हांवें हितून आलं लसणा पेस्ट आनी सॉल्ट घालून हांवें मॅरिनेशन दवरलोलें. आतां तितून उदक बीन घालून हांव तें शिजोवन दवरता. ओके, आनी तें शिजोलें म्हणटरी मागीर मीठ चॅक करपाचें, मॅगी जाय जाल्यार मॅगी घालपाची आनी मागीर रेडी टू सर्व. आतां ही आख्खी एक लसूण घेयला हांवें. ओके, तें सोलून हांव बारीक चॉप. सो हें 45 मिनट्स हांवें मॅरिनेट केला. 1 स्पून हांवें तेका रायस फ्लावर आनी 2 स्पून तेका कॉर्नफ्लावर घायला आनी 3 टेबल स्पून हॉट ऑयल घायला हांवें आनी हें मिक्स करपाचें. ओके, हें मिक्स जालें म्हणटरी ऑयलान तें डीप फ्राय करपाचें. सो नायस कलर बीन येयलो, चिकन बीन टेंडर जालें म्हणटरी मागीर तें काडपाचें भायर. ओके, आनी मागीर आतां सेकेंड बॅच हांव घालता. कोणाकूय कितें डावट आसा जाल्यार विचाराय मागीर कमेंटाचेर. ओके, आतां हें मगे फ्राय केलां हांवें. आतां नेक्स्ट स्टेप म्हणटा ऑयल घेयला हांवें, सेम ऑयल घेयला आनी तें गार्लीक हांवें हें केलो न्हू तें घायलां, चॉप केलो तें. आनी 3 हांवें लांबेल्यो ग्रीन चिली केले, त्यो स्लीट केला आनी करी पत्ता घालून मातशें फोण्ण घायलां. आनी मागीर हांव तितून चिकन एड कोत्तोलें. ओके, आनी तुम जाय जाल्यार न्हू तितून गरम मसाला देखून उडोवपा जाता हा मॅरिनेट कोत्ता तेदोणा. हांवें सद्या घालूं ना. आनी कोरियंडर घालून मातशें सॉटे करून जालें मागीर रेडी टू सर्व. एशें कोन्न टॉस करपाचें. ओके, एंड इट्स डन. सो गायज मगे रांदून जालें. आतां चिकन 65 केलां ड्राय फ्राय, मातशें स्पायसी जाता तें. आनी चेरिसा पुलाव केला आनी चिकन ग्रेवी केल्या, ती दाखयता तुमकां बॅक कॅमेराचेर.
हाय फ्रेंड्स, कशें आहे तुमी सगळीं? तेका पाणीपुरी चॅलेंज वास्को धाड म्हणला तेका तेगे पनिशमेंट दिल तेका कूक करपाक बरें म्हाका सांगता तूं पुलाव करता काय हुई आयज खाव कांयच कोना म्हळ्यार मातशें घरा मोप मारलोय अशें सान मान 2 दीस आमी थिंगशे आलो न्हू हे केलें आज म्हाका सांगता जे आनी टिकेट काडटा गेले वॉस वास्को कोण सांगेल तेका कमेंट घायला विनर हांवें वास्को धाड ट्रेन टिकेट काडा आनी वास्को धाड म्हूण कोण कमेंट घायला बॉन यो हेड ऑन वास्कोचो हेडान बरें मेळ्ळा पनिशमेंट हेका दिडपा हेका टिकेट काड वास्को धाडपाचें वॉस म्हूण आनी म्हाका दिता वास्को भोंव कोणा भोंवपा नाका वॉस आसा ते दुसरी ट्रेनीचे पत्तून यो बरें आहा बरें आहा तूं सो तेणें आयज बरें रांदलां आहा तें मातशें न्यू कितें रेसिपी रांदपा पडटाय म्हाका तो ना जाल्यार हांव चड रांदूं वचना कित्याक माय आनी हांव माय चड खावपा बीन हय तेका माय दोसान सांगता केसलो वास पडला रे रुमांत एक वास येता सामको आपण मातशें न्हिदपा गेलो वयसो वास गुप सामको कितें रांदता काय बी तें हांवें सांगलें मागीर कळटा म्हण तुका कितें रांदता तें सो आतां आमी जेवपा वयताय रिव्यू घेया कितें आहा तें माय गेलोय घे आनी गेलोय घेया केस जालें तें चोया तें चिकन 65 मातशें स्पायसी केला खबर ना माय खाता आनी कितें कोत म्हण आनी जेन वयता मा वास्को माय मेट तुमकां सर्व करता सो गायज मागे रिव्यू घेया हा केस जालें तें सांग घेया आतां केलें तें दोसा वास येयलो म्हणटा न्ही गे तूं वास पडला करता न्ही तीख बीन जाल ना मगे बरो जाल न्ही हें या घे प्लेट बरें घेयला बरें जेवपा जाय चिकन ग्रेवी बरें जालां उदो हांवें मातशें टेस्ट केला करपा आपयलो तेणें म्हाका हातीची तेन्ना बरें लागलो म्हाका आतां बरें जालां आनी हें चिकन 65 बरें केलें आनी बरें कोथमीर मिरसांगे बीन बऱ्यो आहाय तेजी सामक्यो लेमनूय स्क्वीज केला तुमी कोत जाल्यार लेमन स्क्वीज कराया बरें जालां भुरग्यां बीन खावपा बरें आहा भुरग्यां बीन केलें जाल्यार लायक जातलें पुलाव म्हणटा तेगे सदां बरें जाता आयज देखून बरें जालां आसतलें आतां हांव दिसता बरो जालो हांव नांव दिसा तुवें माय सांगता हांव दिसता थंय पुलाव बरें जालें आतां येयल्या तेन्ना आयज चे दिसा पुलाव केला माय मेळटाय तुमकां ओके आतांचे नांवान येयला मात्या नावला हेडबाद घेयला आनी आतां दूप गायला सावयोन दूप आतां आमी जेवपा वयतलीं आनी बरो गेलो संडे आमकां मस्त न्हिदली सारकी कितल्या न्हिदलो आमी 2:30 अशी न्हिदो गेलोली हे दिसान इवनिंगा सारकी न्हीद जायना आसलोली आमगे दोगांयगेली आनी म्हाकाय मातशें संवय आहा न्हू जेन कोन्न न्हिदपाची आनी तेकाय आहा मातशें संवय सो आज कितें केलें आज खूंय वचो न्हय हे संडे खूंय भायर सरताय न्हू हांवें म्हणलें नाका खूंय वयचें न्हू आज सो आमी कितें केलें 2:30 अशें अरावंड न्हिदपा गेलीं आनी आमी कितलें उठलें 6:30 उठलें सारकी बोर न्हिदोलीं सारकी माय बीन न्हांवोन बीन रेडी माय सांगता बाय आज कितें जालें 8:15 जालें व्लॉग बी एडीट कोन्न न्हिदलो हांव थोडो व्लॉग एडीट केलोलो ऑलमोस्ट आनी मागीर न्हिदलोलें आनी पानीपुरी चॅलेंज पळय आहा न्हू तें हांवें लॅपटॉपाचेर एडीट केलोलें कशें आहलें तें सांगा मातशें चेंजीस केलोले स्लो मोशन बीन घायलोलें मातशें सो मातशें म्हगेलें हांव स्किल्स इम्प्रूव कोत्ता स्लो एक पाट हांव मातशें एक्सपर्ट जालें न्हू आतां मोबायलाचेर प्रो जालें तेशें कोन्न लॅपटॉपाचेर तो प्रो जालें जाल्यार हांव मागीर शेअर कोत्तोलें खूंच सॉफ्टवॅर यूज कोत्ता आनी कितें कोन्न यूज कोत्ताय ओके आतां सद्या हांवें 3-4 भाशे सॉफ्टवॅर डावनलोड कोन्न दवरलो आहाय आतां खूंच म्हाका इजी पडटा तो हांव हें कोत्तां शिकोतां सोगलें ओके मागीर मेळटा तुमकां जेवपा टायमार सो आम जेवपा येयलीं आम पोटा लागोलें हांवें एक पयस च्या पिल नाय न्हू आजू तेका लागून
आनी हे 65 बर जाला ओके 65 न्हू तुमको तेल एश कोन ट्राय कोराय हा बरें जालें हय माय देखून बरें जालें हय आनी चडशे न्हू बोनलेस हांवें बोनलेस हांवें कितें केलेलें विथ बोन न्हू हांवें आख्खी लायव चिकन घेयलोलें सो हांवें ते बोन्स आहा ते करी घायलोलें आनी ब्रेस्ट पीसीस पळय आहाय न्हू तेंच्यान बारीक बारीक पीसीस करून हांवें 65 घायला सो बोनलेस केल म्हणचे मातशें आनी मातशें बरें लागलेशें न्हू रे बोन विथ बोन केलें जाल्यार मातशें हें जाता आसलेलें म्हणल्यार चोयाय तुमी अकॉर्डिंग टू युअर टेस्ट तुमी कोराय ओके आनी फाल्यां हांव बीफ कटलेट करपा आहा सो तेजी हांव रेसिपी शेअर करतलें हाल्या ब्लॉगां ओके सो आतां आमी जेयताय डिनर एन्जॉय कोताय मागीर मेळटा तुमकां गुड मॉर्निंग गायज कशें आहाय तुमी सगळीं बरें आहाय न्हू आनी आयज तेगेलें पनिशमेंट ती पानीपुरी खायलो ती चॅलेंज हांव जिखलो न्हू आयज तेका पनिशमेंट दिता पनिशमेंट म्हळ्यार तेगेलें तांतीं खावपाचें रॉ जिते तांतीं खावपाचें ते गांवठी तांतीं हांवें हातांत काडलां ते फोडून ग्लासांत घाता आनी धुता आनी तेका आपयता तें बरें बसोन थिंगा सकाळीं च्या बीन बरें बसोन हें करता मोबायल लॅपटॉपाचेर एडिटींग करता शिकता सो तेका आतां घाता आनी आपयता मागीर चोया कितको खाता आनी कितें करता तेका लायक ना रॉ तांतीं बीन खावपाची तेल्यार हांव खाता अशें करून हात म्हळ्यार सकाळीं बीन केन्ना पिता थंडे लागून बीन चोया तेका आपयता चोय तेगे पनिशमेंटाचें तांतीं ते ह्या ग्लासान फोडटा आनी तेका आपयता हाफाय पिवपाय आमी बरें करून आपयता कितें तें सांगलें ना तेका अजून चोय फोडलें हा आनी चोय ग्लासान घाललें बरें दिसता चोवपाक ही चोय माय येयल्या माय चेरेगे बोल पुजायता केशें आहा गे सांग मगे केशें आहा ती हा बरें तुम्ही कशी आहा तो बोबाड मारता चेरी बोकिता गायज चोय दिवपा वयता तेका आपयता हें दिसती व्हडा तेका हांव चेरी येयलो चेरी चेरी यो यो धांवलो नाना हिंगा कितें आहा तुका गिफ्ट गिफ्ट येता चोय कितें रे यो गिफ्ट आहा तुका हांवें कितें केलें तुका हाय गाइस गुड मॉर्निंग बरें बसोन एडिटींग करतालें आनी एडिटींग कोन्ना शिकतालें बसोन आनी पयर चॅलेंज केलो ती पुरी पानीपुरी खावपाची तेजे पनिशमेंट दिलें नासलें न्हू चोय पनिशमेंट घे तुका चपाट हायलाय मरे चपाट खायलें कितें जालें बरें एक घोटां पिवपाचें आं नाका कोण सांगलो पनिशमेंट माय आनी बोजाई चोय आनी हांव जाल्यार ओकार येना घाटाक करून पी पानीपुरी हायलो म्हूण तांती दित तूं म्हाका तूं जिखलो जाल्यार कितें दिता पूण कोणा खबर म्हाका केसो आनी पनिशमेंट तूं काल लंच प्रिपेर करून दिल ना तोय आनी वय तेजो पाट एसो पी म्हाका लायक ना रो तो पूण खाता गांवठी ते तांती सांगला तेंकां हायना आतां खावपा पडटा आनी आनी ऑप्शन ना पी बेगी मिक्स तरी करपा न्हू रे मिक्स ना तशें कोणो जाय न्हू ते ताती म्हणून मिक्स करून दिल्यार तो म्हणटा टँग एश दिसता म्हूण सारकें पिवपाक नाल्यार टँग एश म्हूण पिता जाल्यार म्हाका चोयल्यार रोकार येते चोय नाका दोळडा पण पी एक घोटाक पी वन कितें बेगीन 1 2 3 काबार जावपा जाय आं भितर आमकां दाखय ग्लास दाखय गो
काय ना फील ते कॅश लागल तुका मग घोंगा देता एच कर बाहेर पण भितर उतरले पयर धाकट्या सगळ्यांनी दिताली मीठ घालून दिताली तेका पिता तेका कोणा हाडलो न्हू आनी असा तांती पाती गायज बरी कोण नाही मेळ्या तुमकां जालें मुगे पनिशमेंट एक दिवपा आला ते दिलें